सगळे प्रेस भावांक माय मोगाचो येवकार. आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचो कारण म्हणजे जो गोंयचो रिजनल प्लॅन 2021 आनी ह्या रिजनल प्लॅनाच्या अतिरिक्त जे पॉलिटिक्स गोंयांत सद्याक चल्ल्या आनी कशें पॉलिटिक्स करता तेज्या बाबतींत हांव पयलू तुमकां दाखोवपाक सोदतां जो आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो विजन डॉक्युमेंट. ह्या विजन डॉक्युमेंटान पयली जे आमचे आसा म्हणजे सेकंड पेजीर आमचे डिमांड्स आनी जे आमी प्रॉमीस केल्ली. जो पयलो प्रॉमीस आसलो लँड प्रोटेक्शन विजना अंडर लँड प्रोटेक्शन एंड रेग्युलेशन हें बील जें आसा तें आमी घालतले म्हणून, आनी तें आमी बील जें आसा तें गेल्या त्या विधानसभेच्या अधिवेशनान आमी घातलेलें. दुसरो जो आसा तो लीगल एक्शन ऑन इलिगल एन्क्रोचमेंट मायग्रंट्स कोमुनिदाद लँड, गव्हर्मेंट लँड, सेमी गव्हर्मेंट लँड. आतां तुमी पळयता आसतलो कोर्टान डायरेक्शन दिल्लें आसा एन्क्रोचमेंट केला तेज्या बाबतींत आनी तेजेर एक्शन घेवची म्हणून सांगलें. आनी हें आमी परत सांगताले आनी स्लमाचें जेन्ना रेजोल्युशन आमी घातलेलें त्या रेजोल्युशनाक बसून बोवाळ करून म्हाका भायर काडलो आनी हें रेजोल्युशन तुमी घेवपाक शकना म्हणून सांगलें. तुमकां पळोवंक शकता आसतले हे रेजोल्युशनाच्या अंतर्गत ते टोटल जो सरकार आसा तो एक्सपोज जालो हो आमच्या मॅनिफेस्टोन आसलो. तिसरो जो आसलो एमेंडमेंट्स हाडपाची ती आमी हे केल्ली आसा. चवथो जो आसा तो नो PDAs इन विलेजीन आमकां PDA नाका म्हणून हो आमी डिमांड घातलेलो. पांचवे जे आसा ते स्क्रॅप 16B एमेंडमेंट्स जे 16B आसले ते आतां एमेंडमेंट जे आसा ते आतां स्क्रॅप जाल्ले आसा. सिक्स्थ आसलो तो रिविजीट RP21 एंड प्रिपेर RP31 हो मॅनिफेस्टोन आमचे क्लियर कट आसा. आनी 31 आतां आमी म्हणटा की 41 जावपाक जाय कित्याक ऑलमोस्ट 2025 जाले 26 जातले आतां. आनी सातवो जो आसा अर्बनायझेशन ऑफ विलेजीस वील बी स्टॉप्ड. आतां अर्बनायझेशन जो करता विलेजीस जो अर्बनायज जाता त्यो बंद करचें हें आमी रेजोल्युशन घातलेलें, पण जो विश्वजीत राणे मिनिस्टर आसा तो त्या दिसा एबसंट रावलो. रेजोल्युशन आमकां लागलेलें पासून आनी तेका लागून तें रेजोल्युशन घेवपाक मेळना. आतां हें आमी कित्याक लागून सांगता, आयज गोंयभरान तुमी पळयता आसतलो कितलेशे लोकांक जे शॉपकिपर्स आसा जे रेस्टॉरंट ओनर आसा तांकां नोटिसीस येयत आसा. नोटिसीस येता आनी कितें म्हूण सांगता की तुमचे जे घरां आसा जावं तुमची शॉपां आसा ती एन्क्रोचमेंटान आसा. कित्याक लागून कित्याक ह्या रिजनल प्लॅनान जी घरां आनी शॉपां दाखयल्या ती वायडनींग ऑफ रोडान दाखयल्ली आसा, म्हटल्यार प्रपोज रोडान दाखयल्या. तो रोड जो 3 मीटर आसा तो 10 मीटर दाखयला, 10 मीटर आसा तो 25 मीटर दाखयला. आनी अशें करून जी एक्झिस्टींग आमची गोंयकारांची घरां आसा कित्याक हेका विरोध जाल्लो हे काँग्रेसीच्या टायमार हो रिजनल प्लॅन 2021 हाडलेलो. तेजे नंतर BJP येयली, BJPन तसोच दवरिलो. मागीर गोवा फॉर्डाचो विजय सरदेसाय येयलो, तेणेन तो फुडें येयलो आनी अजून पर्यंत BJP आसा आनी होच रिजनल प्लॅन सद्याक चालू आसा. आनी ह्या रिजनल प्लॅना अंडर सगल्यांक नोटिसी येयत आसा. आयज तुमी पळयता प्रत्येक गांवांनी नोटिसी येता आनी ते म्हणटा कितें हायकोर्टाचो सो मोठो आसा. पण हो रिजनल प्लॅन ह्या रिजनल प्लॅन अशें दाखयल्लें आसा की ह्या एज पर दीस रिजनल प्लॅन हे एक्झिक्यूट जाता आनी हे सातत्यान आमी विधानसभेन जेन्ना हो आमची पॉलिटिकल पार्टी नासली तेज्या पयलूच्यान आमचो कोर्टान बसून हें आसा. तशेंच पॉलिटिकल पार्टी जावन बसून आमचो कंटिन्युअसली रिजनल प्लॅनाच्या बाबतींत अगेन्स्ट वचपाक आमी कंटिन्युअसली उलयल्ले आसा. आनी हो आमचो विजन डॉक्युमेंट ज्या विजन डॉक्युमेंटान क्लियर कट सांगला की रिजनल प्लॅन जो आसा तो स्क्रॅप जावपाक जाय, रिविजीट जावपाक जाय आनी ते फुडें जो आसा तो न्यू रिजनल प्लॅन येवपाक जाय. कारण कितें आसा की गोंयकारांचे जागे जावं गोंयकारांची घरां जी आसा, गोंयकारांची शॉपां आसा, धंदे आसा, हे सगळे चौपट जाता, सगळे काबार जाता. तरी पूण आयज तुमी पळयता आसतलो गोंयकार जेन्ना तांकां नोटिसी येता तेन्नाच गोंयकार खूब जाण फुडें सरता, पण तेज्या पयलू सगळे फाटीं रावता. आतां हो रिजनल प्लॅन ओपोज करपाचो कारण आतां सगळे गोंयकारांक कळोंक लागलेलें आसा आनी गोंयकार उलोवपाक लागलेले आसा. आतां हें खूब गरजेचें आसा कित्याक रिजनल प्लॅन बंद उडोवपाक जाय. पण हांव सगळ्यां कडेन अशें दिसतालें आमकां की सगळे मेळोन हे रिजनल प्लॅन ओपोज करतले, स्टॉप करतले. आमी विधानसभेन कितलेशे फावटी हो विशय काडलो रिजनल प्लॅनाचो आनी रिजनल प्लॅन स्क्रॅप जावपाक जाय, नवो रिजनल प्लॅन येवपाक जाय, रिविजीट जावपाक जाय हें काडलें. पूण आयचो हांवें एक पोस्टर पळयलो आनी त्या पोस्टरान अशें आसलें की जो वेलिमचो आमदार आपाचो आमदार क्रूज सिल्वा ह्या क्रूज सिल्वा आमदारान एक RP21 एक प्रोग्राम दवरिल्लो आसा आनी तो खंय दवरिल्ला तो सान आंद्रे मतदारसंघात दवरिल्ला. आतां आमदार आपाचो जो आसा तो वेलीम मतदारसंघाचो आसा. वेलीम मतदारसंघान तो कितें करता कितें करना हे तेजो लुकआवट आसा. पण अशें दिसून येता कित्याक जेन्ना
वेलीमच्यान एक आमदार जो आसा तो सानंद्रे मतदारसंघात आपणाचो प्रोग्राम दवरता. त्याचो इन्वायट जो आसा बीइंग अ कलीग, जो ऑपोजिशनाचो आमदार आसून बीइंग अ कलीग जे खूब फावटी म्हणटा सगळे युनायट येवपाक जाय, ऑपोजिशनान एकटे येवपाक जाय. आतां ह्या एकटे येवपाक ही कसली हिपोक्रसी, जे हिपोक्रसीन तुम्ही जो स्थानिक आमदार आनी ऑपोजिशनाचो आमदार आसा त्या स्थानिक आमदाराक तुम्ही मातूय कळना. इन्व्हिटेशन सोडून दी, तुम्ही कांय फोन बसून करून सांगिना की बाबा अशी अशी मिटींग आसा. आनी हितून इतलेंच कळटा कित्याक वेलीम मतदारसंघ साऊथ गोवान आसा. साऊथ गोंयच्यान तुमच्या सायडीक सभोवतणी कितलेशे मतदारसंघ आसा, ज्या मतदारसंघांनी कितलेशे मायग्रेशन जाल्ले आसा, कितलेशे एन्क्रोचमेंट मायग्रंटांनी केल्ले आसा आनी जे गांवांचे गांव काबार नश्ट केल्ले आसा. तुम्ही पळयतात मडगांव मतदारसंघ आसा, फातोड्डा आसा, तुमकां नावेली मतदारसंघ तेका जो लागीत आसा, कुडचडे आसा, तेका कुर्तोरीम आसा, नुवें मतदारसंघ आसा. तूं तेच्या फुडें यो कुट्टाळे आसा, तुका धाबोली मतदारसंघ आसा. तेच्या फुडें वच तुका मुर्मुगांव धाबोली मतदारसंघान तेंच्यांनी सपोर्ट केल्लो तो लोकसभा MP जो आसा कॅप्टन विरियाटो तेजो मतदारसंघ. तेच्या फुडें तुम्ही वयत मुर्मुगांव मतदारसंघ, वास्को मतदारसंघ. मात हे सगळे मतदारसंघ सोडून वो आपाचो जो आमदार आसा क्रूज सिल्वा वो मुद्दम सानंद्रे मतदारसंघान येयला. सानंद्रे मतदारसंघान प्रोग्राम करता, ऑर्गनायज करता आनी ते प्रोग्राम म्हटल्यार एक हे करपाक सोदता की हो प्रोग्राम रिजनल प्लॅनाचो डेमॉन्स्ट्रेशन करपाक लागून आसा. हेच्या पयलींय तो आनी एकदां असोच येयल्लो सानंद्रे मतदारसंघान, आनी एकदां तेणें अशेंच हे केल्लो आनी फक्त तेजे आपाचे जे थोडे जाण आसा तांकां घेवन जावं दुसऱ्या मतदारसंघाचे घेवन तो आपणाचे हे करपाक सोदता. मात एक सांगपाक सोदता, आमी सातत्यान जो रिजनल प्लॅनाचो ओपोज हो करीत आसा, पूण हे पॉलिटिक्स वो आप पॉलिटिकल पार्टी आसा ही दिल्लीकारांची पार्टी येवन आमकां सांगता रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा हो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष स्थानिक पक्ष आसा, ह्या मातयेचो पक्ष आसा आनी आमी प्रत्येक वेळा जे विशय आसा ते गोंयकारांक लागता आनी गोंयच्या भुंयेक लागता हे विशय घेतलेले आसा. वो क्रूज सिल्वा खंय न्हिदलोलो जेन्ना आमी लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील घातलेले, तेंचो वेन्झी वेगस आसा तो खंय न्हिदलोलो जेन्ना आमी लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील घातलेले. तेन्ना हो एक उतर पासून उलयनासलो. हांकां कोण रूल करता, हेंचेर कोण दबाव घालता काय कोण तांकां सांगता आनी तेज्या प्रमाणे ते वागता. हे दिल्लीकार तांकां यूज करता आनी हे पपीट कशें यूज जाता. हेंचे कशें चलपाचें आसा, कशें धांवपाचें आसा हे तशेंच धांवता कित्याक तांकां गोंयचें मातूय पडलेलें ना. ते पॉलिटिक्स करपाक लागून ही नाटकां जी आसा ही करीत आसा. आनी सेम थिंग जालें कित्याक हेज्या पयलींय ते अशेच इशू घडयले आनी आतां सेम इशू जाल्ले आसा. तुमकां जेन्ना दुसरो पक्ष जावं तो काँग्रेसाचे, तुमी पळयता आसतले काँग्रेस हेजे इंडी गठबंधन एकटे येता. एकटे येवन तुमी खूब कितें सांगता की आमी अशें करपाचें तशें करपाचें. आनी जेन्ना एकटे येता, जेन्ना काँग्रेसीचे लिडर जावं काँग्रेसीचे पदाधिकारी तुमच्या मतदारसंघांनी मिटिंगे घेता जावं तुमच्या मतदारसंघांनी आनी कितें करता, तेन्ना तुमकां सामकें बेजार जाता. तुमी म्हणटा की बाबा आमच्या मतदारसंघांनी कित्याक येता, आमच्या मतदारसंघांनी कित्याक उलयता. तुमी तेन्ना चावता. कित्याक ऑपोजिशनाचे लिडर जे आसा ते आमच्या मतदारसंघान येयल्या. मात तुमी जे आप जे आसा ते आरजीच्या मतदारसंघान येता तेन्ना आमी वगीर रावपाचे. वॉट युनिटीचो जो तुमचो नारो लायता, वॉट युनिटीचो नारो. एवरी टायम तुमी एकूच सांगता की युनिटी येवपाक जाय, एकटे येवपाक जाय, तेन्नाच कितें जातलें, तेन्नाच बीजेपी हें जातलें, नाल्यार कोण येना ते बी टीम. आतां तुमी कोण कित्याक प्रत्येक वेळा जेन्ना तुमी येता फक्त एक हिपोक्रसी करपाक म्हटल्यार फक्त पॉलिटिक्स करपाक, तुमकां आनी कांय नाका. हो जो क्रूज सिल्वा आसा तुज्या मतदारसंघान कितें चलना तें तुका पळोवपाक नाका. तुज्या मतदारसंघान कितें आसा हें दाखयतलें आमी. तुज्या मतदारसंघात कशी स्क्रॅपयार्ड इनलिगल चल्ल्या, तुज्या मतदारसंघात कशें हें येता प्रोजेक्ट येता, हें A to Z दाखयतले. आयज आमी सांगपाक सोदता की गोंयकार आयज सगळे तुमी म्हणटा आमी येवपाक जाय, एकटे येवपाक जाय. आमच्या पक्षाच्या प्रमुख मनोज परबान सांगलें की आमी रेडी आसा, आमी उलोवपाक रेडी आसा. मात आमचे दोन हे आसा प्रश्न आसा ते म्हणजे एक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील आनी दुसरें द गोवन लँड प्रोटेक्शन बील. म्हटल्यार कितें कायदो जाय. कायदो कोणाक जाय, हो लँड जो आसा तो प्रोटेक्ट करपाक. आनी हो कायदो ना जाल्यार अशेंच चालू उरतलें. आयज दिल्लीकार येवन भायरसून येवन हांगा जाय तशे आपणाचे जागे घेयत आसा, लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागे घेता. तेन्ना तुमी कित्याक ओगी रावना, तेन्ना कित्याक उलयना तुमी. लाखांनी स्क्वेअर मिटर आयज तुमच्याच
थोडे ऑफिस बेरर जे आसा तेंच्यांनी कितल्यो सेल डीड केल्ल्यो आसा दिल्लीकारांच्यो, कितले लँड सोल्ड केल्ले विकलेले आसा आनी कितल्या जाणांची कन्सल्टन्सी सर्विसीस जी आसा हे तुमच्यान घेतलेले आसा, हे पयलीं तुमी फायंड आउट करा आनी तेन्ना उलया. तुम्ही तेन्ना ह्या रिजनल प्लॅनाचेर उलया, तेन्ना तुम्ही प्रोटेक्शनाचेर उलया. मात तुम्ही कांयच उलोवपाक रेडी ना, तुम्ही फक्त पॉलिटिक्स करता. तुमकां समज इतलें आसा, तुमकां इतलें दिसता गोंय उरपाक जाय, नाल्यार तुम्ही येवन ह्या लँड प्रोटेक्शन बिलाक सपोर्ट करपाक जाय. नाल्यार तुमचो कायदो तुम्ही हाडा लँड प्रोटेक्ट करपाक, मात तुम्ही हाडपाचें ना. कित्याक तुमकां फक्त गोंयचो जो जागो आसा, हें जे गोंय आसा हें गोंय विकपाक जाय, तुमकां गोंय सोंपोवपाक जाय. आनी नासलें नाल्यार तुम्ही ह्या कायद्यांक सपोर्ट करतले आसले. आतां जेन्ना आमी इतले जे स्वातंत्र्य मतदारसंघान कितलेशे प्रोजेक्ट येता तेजे अगेन्स्ट विरोध हे केलो. आमी टीसीपी ऑफिसान गेले, टीसीपी ऑफिसान बसले, टीसीपी ऑफिसाच्या भायर बसले, प्रोटेस्ट केले. जावं ते मेगा कन्स्ट्रक्शन आसूं, जावं ते बाकीचे कितेंय प्रश्न आसूं, जावं ते आमकां रिप्लाय दिनाचे प्रश्न आसूं, तेन्ना हो क्रूज सिल्वा आनी तेजे आपाचे वांगडी खंय आसले. तेन्ना हो क्रूज सिल्वा आमी बसले 4 दीस बसले. तेन्ना तुम्ही कलीग म्हणटा, एकटे येवपाक जाय म्हणटा, तेन्ना तुम्ही खंय आसले. तेन्ना तुमकां दिसोंक ना की गोंयचे जे जागे आसा ते काबार जाता म्हणून, गोंयचे जे हें आसा ते सोंपता म्हणून. ना, तेन्ना तुमकां दिसना. तेन्ना तुमचे दोळे बंद आसतात, तेन्ना दोळ्यांक पानां लायता. आनी विधानसभेन जेन्ना प्रश्न मांडपाचे आसता तेन्ना तुम्ही कित्याक ओगी बसता. तेन्ना ह्या विश्वजीत राण्याक भिवून तुम्ही कित्याक ओगी बसता. जो विश्वजीत राणे तुमकां कितें सांगल्यार तुम्ही बसता ओगी चुपचाप. कित्याक तुमचो कितें वास्टेड इंटरेस्ट आसा, तुमचो कितें इंटरेस्ट आसा हें सगळ्यांक कळटा. कित्याक दिल्लीच्यान कितें येता, दिल्लीच्यान कितें तुम्ही करूंक सोदता गोंयांत आनी गोंय कशें सोंपोवपाक सोदता हें सगळ्यांक कळटा. तुमचो बाणावले मतदारसंघ वचून पळया, त्या बाणावले मतदारसंघात आयज सद्याक कितें चल्लां तें. तुम्ही सांदांद्रे म्हणटा, थोडे तुमचे चमचे आसा पळय ते सांदांद्रे म्हणटा मरे. तुमच्या बाणावले मतदारसंघात कितें चल्लां तें पळया. आनी तुमकां समज जाय न्हू नाल्यार आमी दाखयता तुमकां कितें चल्लां आनी कितें तुमी चलयलां तें A to Z दाखयता. तुमकां दिसता की आमी ओगी आसा, युनिटी म्हणटा आनी गोंयकार म्हणटा की बाबा सगळे एकटे येवपाक जाय, गोंय उरपाक जाय, गोंयाक लागून एकटे येवपाक जाय. नाल्यार ही कसली फकाणां आनी ही कसली नाटकां तुमची चल्ल्या. ही फक्त नाटकां चल्ल्या कित्याक तुमकां कोण तरी बीजेपीचे नाजाल्यार तुमचे दिल्लीचे जे बॉस आसा हे तुमकां चलयता. कित्याक आयज ह्या स्वातंत्र्य मतदारसंघान जावं गोंयान आमी झगडटा ह्या जाग्याक लागून. लँड इज अ स्टेट सब्जेक्ट आनी ह्या लँड सब्जेक्टाचेर जो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान आवाज काडला हो खंयच्याच पक्षान काडूंक ना, खंयच्याच पक्षान. जावं तो कोमुलदाईचो जागो. आयज तुम्ही पळयता की कोमुलदाईचे जे जाग्यांचेर इनलिगल जे एन्क्रोचमेंट आसा ती लिगलायज करपाक होच मोविन गुदिन्हो वावुरता आनी हो लिगल करपाक सोदता. आनी ह्या कोमुलदाईच्या जाग्याचेर आमी पळयलो स्टार्टिंगच्यान आजून पर्यंत आमी त्याच हेजेर झगडटा की बाबा हे इनलिगल जे आसा ते डॅमोलिश जावपाक जाय. जेन्ना स्लमाचेर आमी विरोध केलो एकटो तुमी उबे रावंक ना. स्लम जे इनलिगल स्लम्स आसा, बस्तीज जी आसा, सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा, ह्या सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरीचेर जेन्ना आमी उलयले आनी जेन्ना सगळ्याक बोवाळ जालो, सगळे आमदार जे आसा रुलिंगाचे आमदार ते उबे रावन बोवाळ मारपाक लागले की हे सारकें ना, कित्याक लागून तांकां वोट बँक सेव करपाक जाय आसली म्हणून. तेन्ना तुमी कित्याक उठोंक ना आनी तेन्ना तुमी कित्याक उलोवंक ना. कित्याक उलोवंक ना कारण तुमकां तेंची वोट बँक जाय, तुमकां ह्या दिल्लीकारांची वोट बँक जाय. आनी ही दिल्लीकारां आनी हे जे मायग्रंट हे आसा वोट बँक आसा ही सेव करपा लागून तुमी उलोवंक ना. तुमकां गोंयचे मात्तूय पडलेले ना. पडलेले आसले जाल्यार तुमी त्या टायमार उलयतले आसले, त्या रेझोल्युशनाक उबे रावन उलयतले आसले. हे सांगता सारकें. हेका सुप्रीम कोर्टाचे ऑर्डर आसा, ही सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर एक्झिक्यूट करपाक जाय आनी हे डॅमोलिश करपाक जाय. आयज तोच मोविन गुदिन्हो सांगता की आमी हे लिगलायज करतले, रेग्युलायज करतले. हो कसलो कायदो, हो कसलो कायदो. आनी हे आप जे आसा ते तोंड बंद करून ओगी आसा. कित्याक ओगी आसा, कित्याक तांकां फक्त आपणाचें पडलां. तुमी तुमचो जो पार्टी प्रेसिडेंट आसा त्या पार्टी प्रेसिडेंटाच्या तुमी हितून पळया, मतदारसंघान पळया, ज्या मतदारसंघात स्लम्स आसा कालूच एक इश्यू जाला. सो हे जे स्लम्स आसा, हे जी इनलिगलिटी आसा थंय वचून पळया कितें चल्लां तें, कशें मशरूम जाता तें. थंय आवाज काडा मरे. कित्याक काडना, कित्याक काडना हो गोंयकारांनी चिंतपाचो प्रश्न आसा. कित्याक हे दिल्लीकार येता, दिल्लीकार हांगा येवन गोंय कशें विकपाक उठलेलें आसा हें सगळ्यांक खबर आसा. गोंयकारांक कशें सोंपोवपाक उठल्या हे प्रत्येक गोंयकारांनी पळोवपाक जाय. प्रत्येक कडेन अशेंच चालू उरलां की गोंयकारांक कशें काबार करपाचें. आनी हो क्रूज सिल्वा जो स्वातंत्र्य मतदारसंघान येवन आपूण दाखयता की बाबा रिजनल प्लॅनाचेर आमी हें करतले तें करतले म्हणून
तुका रे बाबा तुजो जो वेलीम मतदारसंघ आसा त्या वेलीम मतदारसंघाचे जे काम आसा हें तुवें कशें केलां कितें केलां तें आमकां दाखोवचें पडटलें आतां आनी कितें चल्लां तें तुमी आमकां टार्गेट करपाक सोदता रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक टार्गेट करपाक सोदता म्हाका सांगून बींग अ लोकल MLA तुमी म्हाका टार्गेट करपाक सोदता नाल्यार म्हाकाय थंय येवन कितें तरी तुमकां टार्गेट करचोच पडटलो तुमी ज्यो युनिटीच्यो गजाली सांगता ही नाटकां फक्त नाटकां तुमकां फक्त जाय कितें ही पॉलिटिक्स करपाक तुमकां फक्त जाय ह्या बीजेपीक सपोर्ट करपाक तेकाच लागून तुमी बीजेपी मतदारसंघात कितलेशे बीजेपीचे मतदारसंघ आसा जे आयज तुमी पळयता जावं तो कालांगूट मतदारसंघ तुमी पळया जावं तो शिवोले मतदारसंघ पळया जावं तो सालिगांव मतदारसंघ पळया जावं तो कुमारजुव्या मतदारसंघ पळया जावं तो तुमी हांगा पळया दाबोलीम पळया हे जितले मतदारसंघ आसा बीजेपीचे मतदारसंघ आसा त्या मतदारसंघात वचून तुमी बोवाळ कित्याक मारिना थंय कित्याक उलयना तुमी कित्याक उलयना कित्याक तुमकां जाय कितें आमकां ब्रेक करपाक गोंयकारांचो जो आवाज आसा तो ब्रेक करपाक आनी कांय नाका तुमकां सो हितून इतलेंच कळटा जेन्ना आमी पोगो बिलाचेर घातले पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन तितून तुमकां विचारलें आनी तुमकां आपयलें या उलया कितें आसा तें तुमचो कितें कट ऑफ आसा तुमकां कितें जाय कालूच एक हें येयला एक व्हायरल जाला तितून दाखयता की बाबा कोण खंयच्या गांवचो कितें नांव आनी आतां कितें चेंज जाता कशें गोंयकारांची नांवां चेंज जाता काल एक एडवर्टिजमेंट येयला आनी तेजेर क्लियर दाखयला कशें चेंज जाता आनी एकाच लागून मागता पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील तुमी म्हणटा न्हू बाबा कित्याक हें कितें नॉन कॉन्स्टिट्युशनल हें तें उलया मरे यो काम ऑन प्लॅटफॉर्म आनी आमी जेन्ना उलयतले जेन्ना विधानसभेन हे प्रश्न मांडटले आतां बेगानूच विधानसभा येवपाचें आसा ते विधानसभेन प्रश्न मांडटले तेन्ना पळोवपाक जाय कोण उबे रावता आनी कोण ना ते आनी तेन्ना कळटलें गोंयकारांक की बाबा रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें आनी ह्या जे दिल्लीकारांचे पक्ष आसा हे दिल्लीच्यान चलता हे कितें हेंकां गोंयकार जाय काय हेंकां भायले जाय हे जे भायरसून येवन हांगा दादागिरी करता ते जाय आनी क्रूज सिल्वाक एक सांगपाक सोदता तुजो काउंटडाउन सुरू जाल्लो आसा तूं जी नाटकां केल्या आनी तूं परत परत येवन नाटकां करता पळय तो तूं रेडी राव आनी बाकीचे आपाचे जे आसा तेय रेडी रावा कित्याक तुमकां दिसता न्हू द गेम इज ऑन आनी तुमकां दाखयतलें की बाबा कितें रेव्होल्युशनरी गोवन्स ते आनी रेव्होल्युशनरी मोड जो कितें आसा पळय हो तुमकां कळटलो एवरी टायम हेच्या पयलूय तुमी खूब कितें नाटकां केल्लीं आसा आमी ओगी रावल्ले पण आतां आनी ओगी रावपाचें ना तुमकां कितें दाखोवपाक जाय तुमकां कितें जागो दाखोवपाक जाय आनी तुमचें कितें एक्सपोज करपाक जाय A to Z एक्सपोज जातलें थँक्यू तुम्ही ह्या प्रोग्रामान अटेंड जातले जो प्रोग्राम तेणी आतां पिलार दवरला पळय पळय म्हाका ऑफिशियली हेजो इन्विटेशन ना जावं म्हाका कोणान आपोवंक ना आनी अशे जे प्रोग्राम दवरिता जो एक समज NGOs दवरिताले जावं एक सगळे वांगडी दवरताले दॅट वॉज अ डिफरंट दीस थिंग बट जो क्रूज ऑर्गनायज्ड बाय क्रूज सिल्वा हो आपाचो MLA म्हटल्यार कशी पॉलिटिकल गेम खेळटा पळया तुमी सगळ्यांक आपयता आनी मागीर ऑर्गनायज्ड बाय क्रूज सिल्वा बरें तुमी म्हाका सांगलेलें नाल्यार हांव रेडी आसलो वी कूड हॅव डन द प्रोग्राम सेम कायंड ऑफ प्रोग्राम आमी करता हांव आयज मेळटा शिरदनचे पयर शिरदनच्या लोकांक मेळलो तेच्या पयलीं हांव गोवा वेल्याच्या लोकांक मेळलो तेंचे कडेन डिस्कस जालें तांकां ऑलरेडी नोटिसीस पावल्ल्यो आसा ते रिजनल प्लॅनाच्या बाबतींत तेंचे कडेन उलयल्लें आसा आतां आमी परत मिटींग दवरलेली आसा आमी शेनवारा दीस परत आमची मिटींग आसा सो हें जें आसा हें आमी मतदारसंघात हें चालूच आसा आमी कशे चेंजीस जाता कितें चेंजीस जाता त्या दिसा आमी पांयान मिटींग घेतली पांयांचे लोकां कडेन आमी मेळले तांकां दाखयलें 39A अंडर कितली तुमची कन्वर्जनां घातल्या आमी तेजेर ऑब्जेक्शन हांवें स्वता ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा 39A अंडर दोन जे एरिया आसा कुर्का 44/1 सर्वे नंबर आनी शिरदोना 42/1 सर्वे नंबर ह्या दोन्ही सर्वे नंबराचेर हांवें कंप्लेन ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा सो हे जे ऑब्जेक्शन आमी घालीत आसा आनी तरी पूण हे पॉलिटिकल ड्रामा खेळटा पॉलिटिकल गेमिंग खेळटा आतां कोण समज NGOs करताले आनी कोण करताले दॅट वॉज अ डिफरंट मॅटर पण हांगा अशें जाता की बाबा ऑर्गनायज्ड बाय क्रूज सिल्वा म्हटल्यार कितें म्हटल्यार तुमी आमकां टार्गेट करूं सोदता आनी ऑर्गनायज्ड बाय क्रूज सिल्वा तुमी करा मरे बीजेपीच्या मतदारसंघात ऑर्गनायज तुमकां कोण हाडयला मात तुमी बीजेपीच्या मतदारसंघात ऑर्गनायज करपाक रेडी ना कित्याक तुमी पॉलिटिक्स खेळटा तुमी पॉलिटिक्स दाखयता आनी हे गोंयकारांनी चिंतूंक जाय की कशें पॉलिटिक्स हे आप जे आसा हे आप कशें यूज करून पॉलिटिक्स खेळटा पळय हे लोकांक कळपाक जाय गोंयकारांक खबर आसपाक जाय नाजाल्यार अशेंच जातलें हे दिल्लीकार येतले थंय डिलिंग करतले आनी हांगा जागे विकत उडयतले ओके